ज्वेलरी हजे आज एग्जिबिशन उद्घाटन फिदालगो हॉटेलान जाले आसा जे वेळेर हमें एक नजर मारली तेजे वेळेर वेरियस आयटम वेरियस डिजाइन पैटर्न्स आज हंगसर डिस्प्ले एग्जिबिशन कम सेला खातीर आज हा ज्वेलरी कंपनीन आज समस्त गोयकारा मुखार हाडिल्ले आसा. गोयन सद्या फेस्टिव सिजन चालू आसा आनी खास करून क्रिसमस वेकेशन त्याच बरोबर क्रिसमसचो आज फिवर आज खूब मुखार आयिल्लो आसा टेंशन पाविल्लो आसा प्रत्येक गोयकार ज्या वेळाचेर एक फेस्टिवल जाता त्या फेस्टिवलाक कितें तरी खरेदी करतात मागीर ती डायमंड ज्वेलरी आसूं ते गोल्ड ज्वेलरी आसूं सिल्वर आसूं ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान आज खरेदी करता आसा आनी रायट चॉयस रायट टायम आज तेंच्यांनी ह्या फिदालगोच्या हॉटेलांत भितर सेल लायिल्लो आसा. हांव तेंकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तेंचें अभिनंदन करता आनी सबंद गोंयकारांक आव्हान करता की ह्या एग्जिबिशनाक तुमी ताजो लाभ घेवचो पसंत पडलें जाल्यार तुमी ताची खरेदी करचे कारण ही एक जावन आसा एक सेवींग. आमचे जाण्टेले केन्नाय पदरान जर एक चार पयशे जर आयले जाल्यार खंय तरी एक भांगराचे कितें तरी करून दवरताले आनी ते नंतर केन्ना गरज पडटा हे त्या जाण्टेल्यांक खबर आशिल्लें आनी म्हणूनच आज म्हाका दिसता अशे तरेचे इनवेस्टमेंट जर आमी जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता केन्ना केन्ना जर गरज जर पडली किंवा आज चली भुरगीं म्हणू नाकात किंवा चले म्हणू नाकात बरेचशे जाण प्रत्येक पालक जो आसा तो सजोवन सगळ्यांक धाडटात आनी म्हाका दिसता हे आज चड पयस वचनासतना आज आमच्या गोंया खातीर गोंया हे एक एग्जिबिशन आज आयिल्ले आसात. टेम्पल ज्वेलरी सुद्दां ह्या एग्जिबिशना भितर आज लायिल्ले आसा तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो हांव अभिनंदन करतां आनी ह्या तेंच्या एग्जिबिशन सल्ल्याक तेंकां भरभराटी प्राप्त जावं अशें ह्या वेळाचेर म्हणटा आनी तेंचो जो वेवसाय जो थाटिल्लो आसा त्या वेवसायाक तेंकां खुपान खूप चड अशें यश मेळचें अशेंच ह्या वेळी आनी देवा लागी मागता. नॉर्मली म्हाका जर तूं फ्रँक जर विचार जाल्यार हांव ह्या भांगरा पासून हांव चार पावलो पयस आसता कारण हांव ते म्हाका चड इंट्रस्ट ना बट डेफिनेटली आतां हांवें जर कितें जर घेतलां जाल्यार म्हाका केन्नाय एक निरंजन एक दोन हांवें ऑलरेडी आतां घेतिल्ले आसात पूण डेफिनेटली आय ऑलवेज एकंपनी वीथ माय वायफ म्हजी चली आहा हे सगळे काही गोष्टी कडेन हांव एकंपनी करतां डेफिनेटली आय ऑल्सो कम वीथ माय वायफ वीथ माय फॅमिली ऑल्सो एटलिस्ट तूं पळोवपाक घेतलो कितें ना घेतलो ते सगळें आनी तुजो प्रश्नाचें उत्तर दिसता सगळेंच आवडलेलें आहा कितें जर घेतलो न्ही जाल्यार तितली कांचनामा जाय पडटा बरोबर न्ही. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज जो हांगसर जो आज एग्जिबिशन जें आसा तें खूब बरेचे बरे आयटम वेरी आनी टेम्पल ज्वेलरी आज खास करून कर्नाटका केरळा ह्या भागांत आज खूब ताका म्हत्व आयिल्लें आसा आनी खूब आज ताजो खप आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान ती ज्वेलरी करपा खातीर म्हाका दिसता गोंयकारांक एक लागीं आमचे गोंयांकूच ताजो एक हे मेळिल्लो आसा एक संदी आयिल्ली आसा त्या संदीचो पुरेपूर लाभ घेवचो अशें गोंयकारांक हांव आव्हान करतां. त्याच बरोबर प्रत्येक जे ट्युरिस्ट येताले द ट्युरिस्ट हू आर विजिटींग टू द गोवा आय अपील टू देम यू जस्ट कम एट द फिदालगो हॉटेल हॅव अ ग्रेट लुक ऑन द एग्जिबिशन विच हॅज बीन डिस्प्लेड इन दीस हॉल अँड दे हॅव ऑल्सो ऑफर्ड अ व्हेरी हँडसम डिस्काउंट ऑन द एव्हरी ज्वेलरी ऑन दॅट यू जस्ट टेक द ॲडव्हान्टेज अँड
celebrate this festive season to a greater height.